अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, नमस्कार तुका जेजू, प्रणिपात तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतेल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. त्याच देवाक आत्म्यान आनी सतान आराधन करनासलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो. आज आमी देवाचे उतार आयकलां. खंयच्या विशयान आयकलां? देव एकलोच मात्र न्ही. सकाळी आमी आयकलां देवाचो विरोधी देवसार आसा म्हणून आमी आयकलां. जायते लोक सांगतात न्ही सैतान ना, देवसार ना म्हणून, पूण आमी गुंडायेन आयकलां देवसार म्हणलो आसा. त्या जाल्यार आमकां कळीत जाता काळोख आसा म्हणटा आसतना उजवाडी आसा, फोट आसा म्हणटा आसतना सती आसा. देखूनच देवसार आसा म्हणटा आसतना देव आसा. त्या देवाक आमी आत्म्यान आनी सतान आमी आराधन करी जाय. ताची स्तुती आमी करी जाय, ताका अर्घ आमी दी जाय, ताका होगलाप आमी दी जाय, ताका महिमा आमी दी जाय. कित्या खातीर तो आसा. आसा मात्र न्ही, तो सर्व असो रचणार तो जावन आसा. सगळे ताणें रचलां. तो उलयला मात्र न्ही, ताणें रचलां, काम केलां, ताणें कार्य ताणें केलां. देखूनच ताका आमी आराधन आमी करी जाय. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता ताका आमी आराधन करी जाय. हांगासर आमी आयल्या नेमकी जायते जाण येतात रितीरेक कित्याक मागोंक येतात. म्हाका काम जाय, म्हाका घर जाय, म्हाका आनी कितें जाय. आमी मागोंक आयल्यार पावना. आमकां ताणें जायते दिलां. त्या दिल्ल्या बरेपणा खातीर ताका आमी अर्गां दिवंक आमी ये जाय. आमी कित्या खातीर ये जाय? अर्गां दिवंक ये जाय, ताची स्तुती करूंक ये जाय, ताका महिमा दिवंक आमी ये जाय. कित्या खातीर म्हळ्यार वारें वळटा भायर न्ही, वाऱ्याक आमी बिल्ल बांदता गी, करंट बिल्ल आमी वेळार आमी बांदता न्ही. म्हयन्याक आमी करंट बिल्ल बांदता. करंट बिल्ल बांदिना जाल्यार कितें जाता म्हणून आमकां कळीत आसा. पूण वारें वळटा त्या वाऱ्याक आमी बिल्ल बांदलां गी. कितलें वारें आमी घेतलां भितर न्ही. कोरोना आयिल्ल्या वेळार जायत्यांक कितें जालें म्हळ्यार वारें न्ही, वारें समेत डेंजर जालें, वारें समेत मेलना जालें. वाऱ्याक लागून पयशे दी जाय पडले. पूण आमकां ताणें जिवंत दवरला. धर्मार्थ वारें ताणें दिलां, पियोंक उदक ताणें दिलां न्ही. कितलें उदक कितल्या गांवांनी न्ही उदक ना, पियोंक उदक ना, पूण ताणें आमकां पियोंक उदक दिलां. आमकां ताणें जानवाय दिल्या, बरी जानवाय दिल्या. ताका सोदून येवंक, ताचे उतार आयकूंक ताणें आमकां जानवाय दिल्या. देखून ताणें केले उपकार जायते आसात. आमकां ताणें बऱ्यांतलें बरें सर्तींनी केलां. आमी चिंता आमकां थोडे मात्र ना म्हणून, पूण जाय की आमी पळयल्यार संवसारांत जायतो लोक आसा. तांकां थोड्यांक घर ना, थोड्यांक न्हेसोंक ना, थोड्यांक दुबळीकाय नाना रितीनी आसा. देवसारान तांकां बांदून घालां. आज आमी आयकलां देवसारान जायत्यांक दुबळे करून दवरलां, अस्कत करून दवरलां. पूण देवाचें उतर आयकल्ल्यांक, त्या जेजूक स्विकार केल्ल्यांक ताणें ग्रेस्त केलां, ताणें बरें केलां, ताणें गूण केलां. देखून त्या खातीर आमी ताका अर्गां दी जाय. आज आमी आयकलां न्ही, जी परजा हांवें म्हजे पसत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगट करतली. आमी कोणाची परजा? देवाची परजा आमी. देखून देवाची परजा जाल्ले आमी देवाची स्तुती करी जाय. देवा खातीर आमकां हे जिवीत मेल्लां, ताचे खातीर आमी जिये जाय. म्हणजे आमी ताची स्तुती करतना तो आशिर्वाद घेवन आमचेर येता, आशिर्वाद घेवन येता. स्तुती आराधन वयर गेल्ल्या बरीत ताचे आशिर्वाद आमचेर पडटा. देखून ताचे आशिर्वाद आमचेर पडत जाय जाल्यार आमी ताची स्तुती करी जाय. आज आमी आयकलां बैलांचे बलिदान न्ही, बगार वोंटाची स्तुती. आमी बैल भेटोवचे नाका, गाय बलिदान भेटोवचे नाका, या खंयची मनजत बोकरो बलिदान भेटोवची नाका. बलिदान जेजून आपणाक कसं भेटयलां आमचे खातीर, आपले रगत वरयलां. देखून आमी वोंटाची स्तुती ताका आमी करी जाय. हांगासर
आमकां वांटाची स्तुती करूंक आसा. केवळ उतार आयकूंक मात्र न्ही नेंगी सकाळी आयिल्ल्या वेळार सुरू स्तुती करूंक ताची ताका अर्गां दिवंक ताका होगलाप दिवंक तेदल आमकां पुरासाण बगाना आमचे ते उल्हास येता आमचे ते संतोष येता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. कंतीन रावंक सांगना, कंतीन बसोवंक सांगना, हात बांदूंक सांगना, बगार ताची स्तुती करूंक सांगता. सगळ्या सक्तेन ताची स्तुती करूंक आमकां उलो दिता. तेसलोनिकांकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 5 वळू 16-18 पर्यंत. 1 Thessalonica chapter 5 verse 16 to 18. सदांच कुशाली जाया. सदांच कुशाली जाया. कळनासतना मागा. कळनासतना मागा. सर्व गडितांनी देवाक अर्घा दिया. सर गडितांनी देवाक अर्घा दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत असलेल्या तुमचे ताव देवाक इतलेंच जाय. क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत असलेल्या तुमचे तावण देवाक इतलेंच जाय, दुसरे कांयच नाका. देखून देवाक कितें जाय. आमी सदांच कुशाल बरीत आसचे, सदांच मागण्यार आसचे, सदांच ताची स्तुती करनासचे देवाक जाय. देखूनच ताची स्तुती केल्यार मात्र आमच्या गाडयेर आमी येता आसतना वाहनार येता आसतना नेंगी कोण जेजूचे एकवटांत आसात तांच्या वाहनार हर एका वेळार पयणार आसतना कितें प्ले जाता. कंतारां देवाची स्तुती करची, कंतारां देवाक महिमा दिवची, कंतारां गितां स्तुती गितां जावनच आसतात. त्या जाल्यार तुजें पैन सुफोळ जाता. तुजे पैनार तुका वायट घडना, तुका सुरक्षीतरान तो पावयता. देखूनच ताची स्तुती आमच्या वाहनार, ताची स्तुती आमच्या घरांत जावं पुरो नेंगी सीडी कंतारांची देवाक महिमा दिवची कंतारां आमच्या घरांत आमी घालता जाल्यार त्या जाल्यार कसलेंच विघ्न कर्गां पुरो पयस वेतात. आमचेर देवाचो आशिर्वाद पडटा. देखूनच पळया आतां आमी कसल्या काळार आमी आसा. करजमाचो काळ नेंगी, प्राजिताचो काळ, उपास म्हणजे जेजूक वळखल्ल्यांक मात्र कुरपेचो काळ, जेजूक वळखल्ल्यांक मात्र संतोषाचो वेळ, जेजूच्या मोगांत असलेल्यांक मात्र ना जाल्यार करेजम, ना जाल्यार दूख, ना जाल्यार कंत स्तुती करूंक ना, तालयो पेटोवंक ना, हात उबारूंक ना. म्हणजे एका रितीन निरासपण. पूण देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. हर एका वेळार स्तुती करा. देखून हर एका वेळार देवाक अर्गां होगलाप दिया. कित्या खातीर ताणें आमकां जायतें बरें केलां. नेंगी 10 जाण कोडकार गेल्ले जेजू सरशी कोडाची पिडा घेवन गेल्ले. कोड तांचे कुडींत आसले पूण कोड आसा जाल्यार नेंगी जेजून तांकां बरें केलें. 10 जाणांक बरें केलें पूण एकलो मात्र फाटी आयलो. 10 जाणी येवनात. देखून आज मागणे करचे जायते जण आसात, म्हाका दी म्हणून, पूण अर्गां दितले थोडे आसात. देखून आमी अर्गां दितले जाय, ताका होगलाप दितले जाय, ताच्या एकवटांत आमी सदांच रावलेले ताका जाय. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता ताची स्तुती करा सदांच. देखून हर एका वेळार आमी ताची स्तुती करी जाय. स्तुती करता आसतना आमची नदर नेंगी निरासपण खंत दूख आसा जाल्यार ते सगळे पयस वेता. देखून आमची दिश्ट जेजूचेर आसा जाल्यार, ताच्या उतराचेर आसा जाल्यार आमची हर एक कंत बेजाराय पयस वेता. कीर्तन 30:4 आणि वळू 5. Psalm 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आणि तुमचे मुखामळ परजळतेले. लजीम तुमची तकली पोंदाक तुम्ही केदींच घालची नात. ताचेर नदर लाया. ताचेर म्हळ्यार कोणाचेर? खंयच्याय सेवकाचेर गी, खंयच्याय मनशाचेर गी न्हय. बागार जेजूचेर नदर लाया. ताच्या उतराचेर नदर लाया. त्या जाल्यार तुमचे मुखामळ परजळतले. लजेण तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची नात. देखून तुमकां लज भोगची ना, लज भोगूंक मेळची ना. आमची दिश्ट जेजूचेर आसा जाल्यार आमकां लज ना. आमची लज ताणें घेतल्या. आमची उणेपण कितें आसा तें सगळें जेजून घेतलां. कुर्सार ताणें केलायलां. आमकां लज गरज ना. आज आमी फाटी सरचे नाका, आज आमी भिवचे नाका. आमी मुखार सरा जाय ताका महिमा दिवंक. पूण नेंगी तो देवसार सोडिना आज जायत्यांक.
तुका म्हणटा जेजून तुका सोडोना, जेजून तुजी पदकां भोगसूं नात, जेजून तुका बरें करूं ना, तूं अर्गां दिनाका, तूं मुखार वचनाका म्हणून तो कितें करता की म्हळ्यार चिंतना घालता. चिंतना घालून आमकां पाटी वडता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता ताचेर नदर लाया, तुमचे मुखामळ परजळतले. देखून आज आमचे मुखामळां परजला जाय, उसवाड आमच्या मुखामळार ये जाय, संतोष आमचे थंय ये जाय. ताचेर नदर लायल्यार मात्र जाता, नाजाल्यार जायना. देखूनच ताची स्तुती करतना मात्र हें जाता. देखून किर्तनां नेंगी 150 किर्तनां आसात. तांतून जायती किर्तनां कितें करना आसात, देवाक अर्गां होगळाप दिवन आसात. सूर्या ताका अर्गां दी, चंद्रिमा ताका अर्गां दी, दर्यो ताका अर्गां दी, युवकांनो युवतीनो तरणाट्यानो दोंगरांनो, हर एक जिव्यांक, हर एक मनजातीक, हर एकाक देवान उलो दिला ताका अर्गां होगलाप दिवंक ती होगलाप दिवन आसात. पूण आमी नेंगी देवाची भुरगीं म्हणलेली आमी ताका कितल्या उत्तम रितीन अर्गां दी जाय, कितल्या उर्बेन ताका आमी अर्गां दी जाय. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता किर्तन 105 वळू 1 पर्यंत, Psalm 105 verse 1 to 4. हालेलुया. सर्वेस्पराक अर्गां दिया. हालेलुया म्हणून सांगता न्ही. हालेलुया म्हणून हालेलुया म्हळ्यार ती खंयची भास? कोंकणी भास गी, इंग्लीश भास गी, तुळू भास गी. हालेलुया म्हळ्यार सर्गींची भास. सर्गार ती मात्र एक भास आसतली. संवसारांत जावं पुरो इंग्लीश आसा, कोंकणी आसा, आनी खंयची तमिळ आसा, तेलुगू आसा, आनी जायत्यो भासो आसा जावं पुरो, पूण सर्गार एकच भास आसा, हालेलुया म्हणून. पळया हे सत ताका ते उगडापे जाला, ताच्या जिबेन ते येता. देखून हालेलुया म्हणटा आसतना नेंगी देवाक जावं महिमा. आतां आमी म्हणटा प्रेज द लॉर्ड म्हणून. आमकां कोणी मुखार मेळटना नेंगी मागण्याची भाव भयणी मेळटना आमी म्हणटा प्रेज द लॉर्ड म्हणून. आतां प्रेज द लॉर्ड म्हळ्यार कितें? जेजूक अर्गां दी, जेजूक वगलाप दी म्हणून. तेद्याला हालेलुया म्हळ्यार ताका महिमा जावन दी म्हणून. देखूनच देवाच्या उतार हांगासर म्हणटा हालेलुया मुखार. सर्वेस्पराक अर्गां दिया. सर्वेस्पराक अर्गां दिया. ताचे नांव उलो मारा. ताचे नांव उलो मारा. पर्जा मदें ताची कृत्यां परगट करा. सर पर्जा मध्ये ताची कृत्यां परगट करा. देखून सर पर्जा मध्ये देवाची कृत्यां परगट करा. देखून ताणे केल्ली कृत्यां ती परगट करा. ताची कृत्यां तुमी सांगा. देखूनच देवाची कृत्यां आमी परगट करी जाय. देखून मुखार ताका गितां गाया. ताची स्तुती करा. ताची आसारियां वर्णिया. ताका गितां गाया. देखून आज आमी हांगासर गितां गायता कोणाक? त्याच जेजूक, त्याच देवाक, त्याच पवित्र आत्म्याक. हांगासर आमी गितां गायता. देखून गितां गाया. ताची स्तुती करा. ताची स्तुती करा. ताची आसारियां वर्णिया. ताची असर्यां वर्णिया. ताणे केल्ली असर्यां. आमचो देव अजापाचो देव. केवळ एक सांगलोलो मात्र न्ही, अजापां केल्लो, विस्मितां केल्लो, अद्भुतां केल्लो देव. ताची असर्यां परगट करा. देवान कसली पुरो असर्यां केल्यांत. नेंगी वर्ती असर्यां केल्यांत. आमी पळयता नेंगी दर्यो आसलो, देवान कितें केला? 2 वांटेकान सुखी धरण केल्या. दर्या मध्ये सुखी धरण. खंयच्याय विज्ञानीक जावचें ना, खंयच्याय बुद्धवंत मनशाक जावचें ना. देखूनच देवाची उत्तम कृत्यां परगट करा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बघा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बघा. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां उल्लासूं. कोण सरस्पराक सोदतात तांची काळजां उल्लासूं. देखून आज देवाक सोदतेल्यांची काळजां उल्लासान भरतात. मरयेचे काळीज नेंगी उल्लासान भरलें. जेन्ना तिच्या काळजाक ते उतार लागले म्हळ्यार देव तुका तू कुरपेन भरलाय, सक्तेन भरलाय म्हणलें उतर तिका आयकोंक मेळ्ळें. तेद्याला मरी म्हणटा तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. नेंगी ती स्विकार करता. ताच्या उपरांत ती स्तुती गायन गायता. म्हजो जीव सरस्पराची वडवीक घाता म्हणून. देखून हांगासर पळया ताका सोदतेल्यांची काळजां उल्लासान भरतात. ताका आमी सोदी जाय. ताका सोदल्यार मात्र आमकां उल्लास, आमकां संतोष. नाजाल्यार नांव मात्र आसतलें. नेंगी उल्हास म्हणलें नांव, संतोष म्हणलें नांव आसतलें, पूण उल्हास आसचो ना, संतोष आसचो ना.
देखून ताका सोदल्यार आमकां संतोष मेळटा, ताका सोदल्यार आमकां उल्हास मेळटा, ताका सोदल्यार आमकां तो आशिर्वाद दिता. देखून पळया, देवान ही सृश्टी रचतना, देवान ही सृश्टी रचल्या. आनी ही सृश्टी कोणे रचल्या? सैतानान रचल्या की देवान रचल्या? देवान रचल्या. तो केवळ विबाड करचे काम मात्र ताचें. ताणें सकडी पाड करचें. राग कितें म्हणटा, मोग आसल्यार ती राग घालचो, बरें आसल्यार ती वायट घालचें. ताचें कामूच विबाड करचें आनी देवातान पयस करचें. पूण देवान सगळें रचलां मात्र न्ही, सगळें बऱ्या रितीन ताणें सांबाळून धरलां. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता, ही सृश्टी रचिल्ल्या वेळार देवाचे दूत आंज पुरा देवाची स्तुती गावन आशिल्ले. जोबाचो बूक अवस्वर 30 आनी 8 वोळ 6 आनी 7. जोब चॅप्टर 38 वर्स 6 and 7. सकाळीची नेकेत्रां सांगाता मेळून गायन करताना, सकाळींची नेकेत्रां म्हणजे सर आंज सांगाता मेळून गायन करताना, आनी देवाच्या सर्व पुतांनी उल्हासान बोबाट मारून आसतना तिच्या खांब्याचे पीठ खंय बसयिल्लें आनी तिचो कोण शापातोरो कोणे दवरलो. पळया, हे सगळे करताना ते गायन गावन आसले, स्तुती गावन आसले. सकाळींच्या नेकेत्रां सांगाता मेळोन म्हळ्यार ते सर आंज सांगाता मेळोन देवाचे गायन गावन आसले, स्तुती करून आसले. देखून देव सगळे रचताना आनी ते संतोष पावून आसले. देखून पळया, आंज संतोष पावतात, आंज देवाची स्तुती गायतात. देखून देव रचण्याचे काम मुखारसून व्हरताना संतोष जाता. देखून आमकांय न्ही संतोषान आमी ताचें गायन गावंक आसा. कित्या खातीर म्हळ्यार ताणें आमकां सोडयलां म्हणून. देखून रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 15 आनी वोळ 11. रोमन्स चॅप्टर 15 वर्स 11. परत्यान पवित्र पुस्तक म्हणटा, परत्यान पवित्र पुस्तक म्हणटा, सर्व जनांगानो सर्वेस्पराक वाकाना. सर जनांगानो सरस्पराक वाकाना. सर जनांगानो म्हळ्यार केवळ थोड्यांक मात्र सांगोना, सर जनांगांक, सर्वांक. जावं दी आमच्या हांगासर कोडयालांत आसले, जावं पुरो हांगासर मुल्कींत आसले, जावं पुरो ह्या हॉला भितर आसले, जावं पुरो आनी खंयच्या गांवांत आसले, सर्वांक सर जनांगानो सरस्पराक वाखाणा. सर्व लोकांनो ताका नावाडा. सर लोकांनो ताका नावाडा. देखून आमकां आमी नावाडचे न्ही, बगार ताका आमी नावाडी जे, ताका आमी वाखाणी जे. देखून सर्वांनी ताका वाखाणा जाय. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, सर्वांक देखून ताका नावाडता आसतना आमकां समाधान, आमकां शांती. देखून ताका नावाडिना जाल्यार आमकां समाधान, आमकां शांती ना, आमकां जिवीत ना. देखून ताका नावाडतना मात्र ते लाभता. देखून पळया, जेजून सयत नेंगी ह्या संवसारांत आसतना हर एक कितें म्हणटात, हर एका वेळार ताणें बापाक अर्गां दिल्ली. सडवत पोटी जेजून अर्गां दिली. ते 5,000 लोकांक जेवण दिवच्या वेळार नेंगी 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ताणें हाती घेवन बापाक कितें केलें? मागोंक ना, बगार ताणें अर्गां दिली. बापाक ताणें अर्गां दिली. देखून पळया, ताणें अर्गां दिलें. लाजराक जिवंत उठोवच्या पयलें ताणें कितें केलें? अर्गां दिलो. बापाचो उपकार ताणें बावडलो, उपकार बावडलो ताणें. ताची सकत नेंगी देवाची सकत ताणें वळखून घेतली. देखून आज ताची सकत आमी नियाळ करन, ताची सकत जाणा जावन ताका अर्गां होगलाप दितना. देखून पळया, सर जनांगानो देवाक नावाडा. देखून जॉबाच्या जिणेंत कश्ट आयले, नेंगी कश्ट येता आसतना मनीस सडवत पोवटी देवाक अर्गां दिवंक विसरता, अर्गां दिना. तेदलो तो फाटी सरता. पूण जॉबान कितें केलें? ताच्या जिणेंत कश्ट आयले, ताचे आस्त बदीक गेलें, सगळें ताचें गेलें. तेदलाय ताणें देवाक अर्गां दिली. जॉबाचो बूक अवस्वर 1 वोळ 20 आनी 20 आनी 1. जॉब चॅप्टर 1 वर्स 20-21. तेन्ना जोब उठलो, ताणें आपलो दोगलो पिंजलो आनी आपले केस तासले. तो धरणीर सरपडलो. तो धरणीर सरपडलो. पळया, थंयसर तो सरपडता म्हणजे देवा मुखार सरपडलो. आनी ताणें म्हळें, विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो,
विन गो हांव परतून वेतलो सर्वेस परान दिले सर्वेस परान काडून वेले सर्वेस पराचे नाव सदैव जावं. हा सर्वस्परान दिले सर्वस्परान काडून वेले म्हणून तो सांगता आणि सर्वस्पराचे नाव सदैव जावं. देखून देवान दिताना आमकां संतोष जाता. आमकां बरें जाताना आमी अर्गां म्हणून सुलाबेन सांगूंक शकता आमकां कितें बरें जालें पिडा गुण जालें अर्गां तुका सोमिया जेजू म्हाका काम मेळ्ळें अर्गां तुका सोमिया जेजू नेंगी सांगूंक खुशी जाता. पूण ते होगडायल्ल्या वेळार आमचें तें कितें आसा तें होगडायता आसतना आमकां अर्गां दिवंक जायना. हांगासर जोब देवाक अर्गां दिता. तुवें दिलें तें गेलें पूण तुजें नांव सदैव जावं तुका जावं महिमा म्हणून तो अर्गां दिता देवाक. देखून सुखांत मात्र न्ही कश्टांत तो देवाक अर्गां दिता. देखून आमी देवाक अर्गां दिता आसतना उपरांत नेंगी ताका कितें ताणें होगडायिल्लें पुरा तो जोडता निमाणें देव ताका दिता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता देवाक आमी अर्गां दिता आसतना आमकां तो दोड्या मापान दिवंक शकता. आमी आराधन करचो देव आमी महिमा दिवचो जेजू नेंगी तो बळवंत ताका सक्कड सकत आसा. देखूनच पळया जेन्ना इस्रायल परजा गुलामपणांत आशिल्ली थंयसर गुलामपणांत आशिल्ल्या वेळार तांकां म्हणजे कश्टांत आसतना न्ही मोइजेक थंयसर देव धाडटा वचू सांग हांव आसा म्हूण त्या लोकांक सांग म्हणून धाडलेल्या वेळार मोइजे थंयसर अजाप करून दाखयता म्हळ्यार तांकां दाखयता वय देवान म्हाका धाडला म्हणून. त्या जाल्यार तो लोक धरणीर सरपडून देवाचें आराधन करता. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 4 वोळ 30 एक्सोडस चॅप्टर 4 वर्स 31. लोक पातयेलो सर्वेस परान तांची भेट करून तांचे कश्ट पळयल्यात म्हूण आयकतच तांणी धरणीर सरपटून ताका नमस्कार केलो. धरणीर सरपडून तांणी ताका नमस्कार केलो. लोक पातयेता वय ह्या सेवकाक ह्या मैजेक देवान धाडला म्हणून तो लोक धरणीर सरपडून देवाचें आराधन करता धरणीर सरपडता. म्हणजे कितें देवाच्या उतरां सांगता नेंगी हात उबारून ताची स्तुती करा ताळयो पेटोवन स्तुती करा नमस्कार करून स्तुती करा. म्हणजे एका मनशान कशें पुरा स्तुती करयेत कशें देवाक आराधन करयेत नेंगी दोळे धांपून आराधन करूंक जाता या हात उबारून स्तुती करूंक जाता या आमच्या जिबेंत ताका महिमा दिवन स्तुती करूंक जाता नाना रितीनी जाता. पण हांगासर तो लोक धरणीर सरपडून देवाची स्तुती करता देवाक आराधन करता. देखूनच पळया आराधन करता आसतना नेंगी देवाक निजायकी खुशी जाता. देवाक आमी कितें दिवयेत नेंगी देवाक पयशे जाय गे आमचे कांयच नाका पयशे नाका घर नाका कांय नाका देवाक जाय आमी आमचें समर्पण आमचें आराधन आमचें काळीज देवाक जाय. देखूनच पळया ती परजा गुलामपणांत आसता गुलामपणांत आसलेल्या वेळार थंयसर नेंगी मोइजे मुखांतर देव त्या फाराव्या राया लागीं उलोवन सांगता म्हजे परजेक सोडू म्हणून सांगता. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 5 आनी वोळ 1 एक्सोडस चॅप्टर 5 वर्स 1. मोइजे आनी आरोन फाराव्या लागीं गेले आनी तांणी ताका म्हळें अशें म्हणटा सर्वेस्पर अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अरण्यात एक उत्सव संभ्रमच्याक मोच्या लोकांक वचूंक सोडो. अरण्यांत उत्सव संभ्रमच्याक अरण्यांत एक संभ्रम करच्याक ओगलाप दिवच्याक म्हाका म्हज्या लोकांक वचूंक सोडू. देव म्हणटा म्हजो लोक म्हजी परजा तूं बांदून दवरिनाका म्हज्या परजेक तूं सोडू. कित्या खातीर म्हळ्यार तांणी म्हाका आराधन करूंक आसा म्हाका महिमा दिवंक आसा. देखून थंयसर इजिप्तांत आसल्यार म्हाका महिमा दिवंक जायनात. आज सकाळी आमी आयकलां नेंगी थोड्या शहरांक जेजून खंडन केलां आनी एका नेंगी आज आमी आयकलां एकल्याक बरें करी जाल्यार त्या शहरांतले भायर काडले म्हणून. देखून इजिप्तांत आसतना आराधन करूंक जायना. देखून थंयसर तावन तुवें सोडी जाय म्हणून सांगता म्हजें आराधन करच्याक म्हाका महिमा दिवच्याक. देखूनच पळया एक पावटी न्ही जायते पावटी देव सांगता म्हजी परजा तुवें सोडी जाय. पयले कर्ग धाडटा दुसरे कर्ग धाडटा 10 कर्गां धाडटा जाल्यार फाराव नेंगी निमाणें सोडता. पयले तो सोडिना
धरून काळीज तो करता. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 7 आणि वोळू 16. एक्झोडस चॅप्टर 7 वर्स 16. आणि फाराव्याक सांग, सर्वेस्परान हेब्रेवांच्या देवान म्हाका तुजेशी धाडला आणि तुका अशें सांगूंक फरमायला. तुका अशें सांगूंक फरमायला, आरण्यांत म्हज्या लोकान म्हजी स्तुती करचे खातीर तांकां वसूंक सोडू. अरण्यांत तूं म्हज्या लोकांक म्हजी स्तुती करचे खातीर तांकां वसूंक सोडू. देखून अरण्यांत थंयसर स्तुती करयेत, इजिप्तांत जायना. देखून पळया, परत्यान देव त्या फाराव्या लागीं उलयता, मोइसे मुखांतर उलयता. पूण जाल्यार नेंगी ते खर्ग निवारल्या मागीर तो ताचे काळीज धरून करता. कश्ट येतना मात्र तो सांगता, एक पोटी तुमी वसा म्हणून सांगता, पूण मागीर परत्यान काळीज धरून करता. त्या देवान सांगलेली उतरां देखून त्या अवस्वरांत 20 आणि 7 वर्स 26. एक्झोडस चॅप्टर 7 वर्स 26. सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें, वोस आनी फाराव्याक सांग, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, म्हजी स्तुती करचे खातीर म्हज्या लोकांक वसूंक सोडू. म्हजी स्तुती करचे खातीर म्हज्या लोकांक वसूंक सोडू. परत्यान पळया, देव उलयता, म्हजी स्तुती करूंक आसा त्या परजेन. त्या परजेक हांवें त्या खातीर वेंचलां, देखून तांकां वसूंक सोडू. पळया, देव परत्यान उलयता. नेंगी देव ओगो रावना, म्हणजे म्हजी स्तुती जावंक आसा, म्हजी स्तुती तांणी करूंक आसा. देखून तो काळीज धरून करता. परत्यान थंयसर निर्गमनाचो बूक अवस्वर 9 आणि वोळू 13. एक्झोडस चॅप्टर 9 वर्स 13. सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें, सकाळीं फुडें उठ आनी फाराव्या लागीं वचून ताका सांग, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हेब्रेवांचो देव, म्हजी स्तुती करचे खातीर म्हज्या लोकांक वसूंक सोडू. म्हजी स्तुती करचे खातीर म्हज्या लोकांक वसूंक सोडू. देखून म्हजी स्तुती तांणी करूंक आसा, देखून म्हज्या लोकांक तूं वसूंक सोडू. पळया, देव परत्यान उलयता. म्हणजे देवान उलोवची उतरां ही वसूंक सोडू. वसूंक सोडिनाय जाल्यार नेंगी खर्गां धाडता, 1 न्हय 10 खर्गां. जाल्यार तो काळीज धरून करता. निमाणे नेंगी थंयसर मलगड्या पुताचें मरण जाता. त्या दाला ताचे दोळे उक्ते जातात. त्या दाला तो वसूंक सोडता. देखूनच पळया, देव सांगता, म्हज्या परजेन म्हजी स्तुती करूंक जाय, म्हाका वाखाणूंक जाय, म्हाका अर्गां दिवंक जाय. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता, देखून देवाक वळखल्ल्यानी मात्र ताची स्तुती करूंक जाता, ताका अर्गां दिवंक जाता, ताका होगलाप दिवंक जाता. ताका वळखणांतले अर्गां दिवंक सखणांत. जेजूची वळख जाल्या जाल्यार मात्र नेंगी देवाक आमची वळख आसा, पूण आमकां ताची वळख जाल्यार मात्र आमी ताचें आराधन करूंक जाता. ताची वळख आमकां कशें जाता? वगे तूं बसल्यार जाता गी? ताचें उतर आयकल्यार मात्र जाता. संदेश आयकल्ल्या वरवीं मात्र आमचें ती भावार्थ उत्पन्न जाता. संदेश आयकल्ल्या वरवीं मात्र देवाची वळख जाता. देखूनच ताची वळख जाल्यार आमी ताचीच स्तुती करता आनी कोणायची आमी स्तुती करिना. देखून हांगासर आमी पळयता जाल्यार नेंगी एक कितें म्हणटात, ध्येय जावन आसा, ताची स्तुती जायजे, ताचें आराधन जायजे, ताका महिमा जायजे. साक्ष जावन दी, एकंतार जावन दी, कितेंय जावन दी, नेंगी हर एकांत ताका महिमा. देखूनच पळया, त्या वरवींच आमकां देवाचो आदार लाभता. ताका आमी कितले उंच उबारता, कितले आमी ताची वडवीक आमी उलयता. नेंगी तो वाडत वाडत वसा जाय, आमी ल्हान जाय. आमी ल्हान खालते जावन ताका वाखाणा जाय. तो वाडत वाडत वसा जाय. देखूनच पळया, नश्ट्या मनशाच्या तोंडांत देवाची स्तुती केन्नाय येना. सिराकाचो बूक अवस्वर 15 आणि वोळू 9. सिराक चॅप्टर 15 वर्स 9. देवाची स्तुती नश्ट्या मनशांच्या तोंडांत घोळना. देवाची स्तुती नश्ट्या मनशाच्या तोंडांत घोळना या येना. कित्याक सर्वेस्परान तांकां ती लाभोवंक ना. सर्वेस्परान तांकां ती लाभोवंक ना. देखून नश्ट्या मनशाक लाभोवंक ना, पूण आमकां ताणें लाभयल्या गिना. आमकां लाभयल्या ताणें. आमच्या तोंडांत येता देवाची स्तुती, देवाचें आराधन येता. पळया,
देखून संवसाराचो मनीस स्तुती करूंक सकाना पूण जेजूक वळखाल्ल्याच्या तोंडान येता स्तुती. देखूनच पळया नश्ट्यांगे फावो जावंक ना पूण आमकां ताणें फावो केला. देखूनच ताचें उतर आयकल्यार मात्र ताची स्तुती करूंक जाता. देखूनच पळया फाराव्या रायाक नेंगी ताका कित्या खातीर ताणें पदवेर दवरलें, कित्याक ताणें अधिकारार दवरलें म्हळ्यार ताची स्तुती करी जाय म्हणून, ताका महिमा दी जाय म्हणून त्या अधिकारार देवान दवरलें. दुसरे खंयच्याय उद्देशान न्हय. नेंगी देवाचें तर सांगता तुमी कितें करता तें हर एकांत देवाक महिमा जाय. ताका महिमा जायना जाल्यार नेंगी तें आमी सोडी जाय, तें आमकां नाका. देवाक महिमा जायनातले खंयचेय आमकां नाका. देखूनच पळया निर्गमनाचो बूक अवस्वर 9 आणि वोळ 16. एक्झोडस चॅप्टर 9 वर्स 16. पूण तुका म्हजी पदवी दाखोवचे खातीर आनी सगळ्या संवसारार म्हजें नांव परगट करचे खातीर हांवें तुका वाचूंक सोडला. तुका पदवी दाखोवच्या खातीर सगळ्या संवसारार म्हजें नांव परगट करचे खातीर हांवें तुका वाचोवंक सोडला. देखून आमकां कित्या खातीर वाचोवंक सोडला? ताची पदवी दाखोवच्या खातीर, ताची सकत दाखोवच्या खातीर आमकां वाचोवंक सोडला. आज आमी चिंता हांव जिवंत आसा, म्हाका आनीक बरें कर संवसारांत जावन जियेजे, त्या खातीर न्हय. आमकां गुलाम जावन जिवंक ताणें सोडूंक ना. म्हणजे ताची पदवी आमच्या मुखांतर दाखोवंक, ताची सकत दाखोवंक. देखूनच पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता ताची सकत तो दाखयता, ताची पदवी तो दाखयता. देखूनच फाराव्याक ताणें पदवी दाखयली. पयले ताणें अवकाश दिलो. अवकाश दितना तो फाटी सरलो. ताणें देवाक मानवता तें करूं ना. देखून निमाणें तो नाश जालो. देखूनच पळया देव पवित्र नेंगी, तो पवित्र जावन आसा. देखून पवित्र म्हणल्यार देवाक आमी पवित्रपणान आराधन करी जाय. कीर्तन 20 आणि 2 वोळ 3. साम 22 वर्स 3. तरी तूं पवित्र, इस्रायल करता ते स्तुतेच्या सिंहासनार तूं बसलाय. तरी तूं पवित्र. देव कितें जावन आसा? पवित्र. तो ताचें तें कसलेंच वायट ना, कितेंच मेलें ना. तो संपूर्ण पवित्र तो जावन आसा. देखून इस्रायल करता त्या स्तुतेच्या सिंहासनार तो बसला. म्हणजे आमी करच्या स्तुतेच्या सिंहासनार नेंगी पवित्रपणान आमी ताची स्तुती करतना आमचे मदें तो हजार जाता. देवाचें हजारपण आमचे मदें जाता. देखूनच पवित्रपणान आमी ताची स्तुती करतना तो पवित्र म्हणून जाणा जावन नेंगी देवा मुखार येता आसतना आमकां एक भिरांत आसा जे देव पवित्र, हांव सुकोन पडलां, हांवें कशें आराधन करचें नेंगी. आमकां एक भिरांत, त्या भिरांतीन म्हणजे आमचें मन बदलून आमी येता आसतना देवाक मानवता. नेंगी वेचीक पूत तो सुकोन पडलेल्या वेळार तो मोहन बदलिता, त्या जाला देवाक मानवता. देखूनच देव पवित्र जावन आसा. देखून आमी स्तुती करतना आमचे मदें तो हजार जाता. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता देखून आमी कित्याक स्तुती करी जाय, कित्याक आराधन करी जाय नेंगी. म्हाका कांयच मेळोंक ना म्हणून आमी चिंता, पूण ताणें आमकां सोडयलां. पातकांतलें ताणें आमकां सोडयलां. पाताक म्हळ्यार कितें नेंगी? सोरोप जापल्यार कितें जाता? मनीस वाचता गे. सोरोप जापल्यार मनीस मरता. पाताक म्हळ्यार तशें. पाताक म्हणजे त्या पातका वरी मनीस मरता. त्या पातका वरी पिडा येता. त्या पातका वरवीं मनीस दलदेरो जाता. देखून त्या पातकांतले जेजून सोडयलां. देखून आमी स्तुती करी जाय. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो. आमी भाग्यवंत म्हणून न्हय. इसाइया प्रवादीचो बूक अवस्वर 53 आणि वोळ 5. Isaiah chapter 53 verse 5. इसाइया प्रवादीचो बूक अवस्वर 53 आणि वोळ 5. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो. आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो. आमच्या पातकांक लागून तो चिरडलो. आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या. देखून ताच्या घाया वरवीं पळया बरी जाल्या आमी. ताच्या घाया वरवीं आमी कशें बरी जाता?
ताच्या गाया वरवीं ताणें रगत वरयल्ल्या वरवीं ताणें आपणाकच तोपूंक त्या कुर्सार सोडलेल्या वरवीं जेजू एक्सिडेंटान मेलो गी अवघड जालें गी जेजूक पळया थोडे मनीस येताना न्ही गाडयेर येताना अवघड जाता एक्सिडेंट जावन पडतात मरतात तशें जेजू मेलो गी ना बगार ताणें आपणाकच ओपून दिलो जेजूचें मरण म्हळ्यार कितें तो एक व्हरतो गुट तो आमकां सोडवण दिल्लो गुट तो आमकां सुटका दिल्लो गुट तो आमकां जिवीत दिल्लो गुट तो ते सत म्हणजे कोणाकच कळीत नातलें कळीत सैतानाक आसलें जाल्यार न्ही तो सोडतो ना आसलो जेजूक मोरोंकच सोडतो ना आसलो देखूनच पळय आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो ताच्या गाया वरवीं आमकां ताणें बरें केलें आमकां देवाची भुरगीं केलें मात्र न्ही आदांव मरिपाद होगडायलें तें जिवीत आदांव मरिपाद कितें होगडायलें पळया तें जेजून आमकां जोडून दिलें आदांव एक जिवी जालो पूण दुसरो आदांव जेजू जिवीत दिता तो आत्मो जालो जेजून जोडून दिलें आमकां आमी म्हणटा न्ही कुरीस कसो आसा प्लस न्ही आमकां मायनस करिना आमकां प्लस करता म्हळ्यार आमची पातकां बक्षिता आमकां जिवीत दिता देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता तो गुट कोणाकच कळीत नातलो सैतानाक कळीत नातलो खंयच्याय मनशाक कळीत नातलो देवान दांपून दवरलो गुट कोरिंथांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 2 वोळ 7 आनी 8 1 Corinthians chapter 2 verse 7 and 8 आमी उलयता ती देवाची जाणवाय येदोळपण्या लिपोवन आसतलो तासो गोटो संवसाराच्या आरंभा आदी देवान आमचे महिमे खातीर येवजिल्लो तसलो आमच्या महिमे खातीर देवान येवजिल्लो तसलो तो दांपून दवरलो गुटू सिक्रेट आसलो न्ही हांव गुट सांगता म्हणून आमी म्हणटा न्ही तो एक गुटू महिमेचो गुटू दांपून दवरलो संवसाराच्या अधिकाऱ्या मदल्या कोणाकच तो कळीत नातलो संवसारांतल्या अधिकाऱ्या मध्ये कोणाकच कळीत नातलो संवसाराच्या अधिपतीक सैतानाक कळीत नातलो कोणाकच कळीत नातलो तांकां तो कळीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक ते केदींच कुर्सार मारते नात तांकां कळीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक जेजूक ते केदींकच कुर्सार मारते नात आसले देखून पळया कोणाकच कळीत नातलो देखून तो गुट जावन आज तो गुट उरल्या वरवीं न्ही म्हणजे तो जेजू मरिपात आमकां जिवीत जोडूंक कारण जालो देखूनच पळया जेजून आमची पातकां आमचें कितें म्हणटात पाड जाल्लें जिवीत बरें केलें ताणें देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता आमच्या महिमे खातीर येवजिल्लो गुटू आमकां सर्गींच्या त्या जिविताक व्हरूंक येवजिल्लो गुटू आमकां सुफळ करूंक येवजिल्लो गुटू आमकां संतोष दिवंक येवजिल्लो गुटू आमकां उद्धार करूंक येवजिल्लो गुटू देखून तो गुट जावन उरोंक ना आतां पवित्र पुस्तकांत गुट आसले आमकां कितें जाल्यात उगडापे जाल्यात हांगासर उगडापे जातात देखून असो पळया गुट उरोंक नात पूण थोडे जाण म्हणटात न्ही की गुटू त्या विशयान आमी उलोवचें नाका तें आमकां नाका पूण हांगासर देवाच्या उतरा मुखांतर आमकां जिवीत मेळटा देखून देवाच्या उतरांत कितें आसा पळया तें आमकां बरें करता देखूनच त्या वरवीं आमकां महिमा म्हणजे देवाची महिमा जोडूंक अवकाश देखूनच पळया आमी काळोखांत आशिल्ल्या पूण ताणें आपलें उतर धाडून आमकां बरें केलां ताच्या उतरा वरवीं ताणें आमकां बरें केलां किर्तन 107 आनी वोळ 20 Psalm 107 verse 20 आपलें उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली आपलें उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो तांचो जीव ताणें नासांतलो निवारलो आपलें उतर ताणें धाडलें देखून आजी तें उतर न्ही सकाळीं येताना आमी आयकोन आसा हांगासर ताणें उतर धाडलां 2 शिकवण्यो दोलसो जाल्यो देखून असो पळया उतर ताणें धाडलां देखून आपलें उतर धाडून तो जायत्यांक हांगासर बरी करन आसा समाधान दिवन आसा शांती दिवन आसा सुटका दिवन आसा आमकां कळीत जायना तें आमी सत म्हणल्यार आमकां जिवीत मेळटा देखून असो पळया आमकां बरें जावचें वखदांनी न्ही बगार ताच्या उतरांनी देखून असो पळया न्ही
आतां आमी कसली पिडा आसा म्हण दाक्तेरा सरशी गेल्ल्या वेळार दाक्तेर पळयता ऑपरेशन करन या स्कॅन करन पळयता असले प्रॉब्लेम आसा तुका काळजाची पिडा आसा म्हूण सांगता पूण थंयसर कळटा की तुज्या काळजांत राग आसा मोसोर आसा गर्व आसा अहंकार आसा हे पुरो कळटा की दाक्तेराक कळना पूण देवाच्या उतरां मुखार येताना हे सर वायट जावं दी निरासपण जावं दी खंत जावं दी बेजाराय सगळें देवाच्या उतरां मुखार येताना मात्र कळीत जाता दाक्तेर सांगूंक शकना देखूनच पळया देवाच्या उतरा वरवीं ताणें आपलें उतर धाडून आमकां बरें केलें बरें करतलो न्ही करूंक पुरो न्ही ताणें बरें केलें देखूनच पळया ताचें उतर आयकल्ल्यांक बरें जाता देखूनच आपलें उतर ताणें धाडलां न्ही कितल्या वर्सांत हांव न्हू उतर आमकां आयकोंक मेळो नासा जिवीत असो शब्द हांगासर आमकां आयकोंक मेळो नासा म्हणजे पदजेरी म्हणटात न्ही हांव आयल्या मागीर आयिल्लो न्ही पयलेंत हांव न्हू आशिल्लो म्हणून आदींत हांव नाशिल्लो वेला काळाच्या पयलेंत हांव नाशिल्लो म्हणून देखूनच पळया देवा मरिफात तें जिवीत आमकां मेळटा देखूनच आमची ही कूड न्ही ह्या कुडींत देवाक महिमा आमी दिवंक आसात कित्या खातीर म्हळ्यार आपलें रगत वारोवन ताणें आमकां विकतें घेतलां मोलाक घेतलां ताणें आमकां कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 19 आनी 20 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याचे मंदिरा म्हणून तुम्ही नेनात गी तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हणून तुम्ही नेनात गी तसो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय तसो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय गी देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला तुम्ही तुमचीच आस्त न्हय तुम्ही तुमचीच आस्त न्हय वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया देखून तुमच्या कुडींत देवाक महिमा दिया आमी कशे देवाक महिमा दी जाय आमच्या कुडींत जिवंत आसतना देवाक महिमा दी जाय मेल्ल्या कुडींत देवाक महिमा जायनात देखून आमी जिवंत आसतना ह्या कुडींत देवाक महिमा दी जाय देखूनच पळया ही कूड ताणें आपलें रगत दिन विकतें घेतलां आमकां मोलाक घेतलां आमी आमचीच आस्त न्हय देखून ताणें आमकां मोलाक घेतलां वर्तें मोल ताणें आमकां दिलां आज आमी न्ही मनशाक आनी वस्तूंक एकाच रितीन सरी करूंक जायना मनीस सर वस्तू प्रास सर जिव्यां प्रास सर वा प्रास वर्तो जावन आसा देखून वर्तें मोल आमकां आसा देवाच्या दिश्टीन मोल आसा संवसार सांगता जावं पुरो न्ही थोड्यांक तूं उपकारा पडनाय म्हणून पूण देवा मुखार वर्तें मोल आसा देव आमकां वर्त्या मानान लेखता वर्त्या रितीन आमकां तो स्विकार करता ताचे सरशी आयल्यार न्ही आज आमी आयकलां कसल्याय वायटांत आसल्यार देव स्विकार करता तो सांडिना म्हणून देखूनच ताका आमी महिमा दी जाय देखूनच पळया आदी आमी परजा न्हय आशिल्ले आमी परजा न्हय आमी एका रितीन गुलामपणांत आशिल्ले इजिप्तांत आशिल्ल्या बरीच आमी नेणारपणाच्या गुलामपणांत आशिल्ले पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी 10 1 Peter chapter 2 verse 10 आदी तुमी एक परजा न्हय आसल्यात पूण आतां तुमी देवाची परजा जाल्यात आदी तुमी काकुळतो जोडूंक नातली पूण आतां तुमकां काकुळतो मेळ्ळ्या पळया आदी तुमी एक परजा न्हय पूण आतां तुमी देवाची परजा जाल्यात आदी तुमकां काकुळतो मेळोंक नातली पूण आतां तुमकां देवाची काकुळतो लाभल्या देवाचे बोक्साणें लाभलां देवान स्विकार केला आदी नेणारपणांत आशिल्ले हांव पूण आतां ताणें आमकां स्विकार केला पळया ताची परजा आमी जाल्या देखूनच जेजूक स्विकार केली सगळी ताची परजा जातात देखून आदी नेणारपणांत आसतना न्ही आमकां कोणी सांगूंक ना जेजू आमकां सोडयता म्हूण सांगूंक ना पूण आतां ताचें उतर आयकून आमकां कळीत जालां जेजू मात्र आमकां सोडूंक शकता जेजू एकलो मात्र आमकां जिवीत दिवंक शकता जेजू एकलो मात्र आमकां बरें करूंक शकता म्हणून आमकां कळीत जालां हें आमकां कळीत जावंक जाय कोणी आमकां सुटका दिवंक शकना संवसारांत जेजू एकलो मात्र देखूनच पळया ताका वळखल्यार मात्र आमकां बरी जिवीत जिवंक जाता
देखूनच आमी म्हणजे देव कितें जावन आसा न्ही तो एक आत्म जावन आसा आत्म्या रुपार तो आसा आमी जावं पुरो कुडींत आतां जियेता पूण आमचें ती आत्म आसा जुआंसवांचेल अवस्वर 4 वोळ 20 आनी 3 तावन 20 आनी 4 पर्यंत जॉन चॅप्टर 4 वर्स 23-24 पूण खऱ्या आराधकांनी अज्ञान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो खऱ्या आराधकांनी अज्ञान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो तो येवन जाला म्हळ्यार सोमा तो वेळ येवन जाला म्हळ्यार सोमा असले आराधक बापाक जाय असले आराधक बापाक जाय देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी अज्ञान आनी सतान ताका आराधन करी जाय अज्ञान आनी सतान आज आमी आयकलां म्हणजे सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान सगळ्या अज्ञान सगळ्या सक्तेन ताका आराधन करी जाय म्हणून कित्या खातीर नेंगी कुडींत आमी आराधन करता हात आमी उबारता ताली आमी पेटता पूण अज्ञांत आराधन जाय अज्ञांत आमकां देवाची वळख जाय हांव देवाचो भुरगो म्हण कळीत जाय देखूनच अज्ञान आनी सतान ताचें आराधन जाय नेंगी आमी फटींग येवन देवाचें आराधन करूंक जायना बगार 7 जाणां जावन सतान ताका आराधन केल्ल्या वेळार मात्र देवाचो आदार आमकां लाभता देखूनच पळया स्तुती आमी आयकलें आराधन म्हणटाना देवाची वळख जावन आमी ताका आराधन करी जाय म्हणून देवाचे तर हांगासर आमकां सांगता आमी विधी नियमा प्रमाणे स्तुती करतली आराधन करतली न्हय फिलिप्पीकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 3 फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 3 आमी जाल्यार खरे सुनतेची परजा आमी जाल्यार खऱ्या सुन्नतेची परजा देवाच्या अज्ञान स्तुती करतली भायल्या विधी नियमांचेर पातयेवनी सोडून जेजू क्रिस्तांतय अभिमान भोगतली भायल्या विधी नियमाचेर न्हय बगार देवाची खरी वळख घेवन स्तुती करतली भायल्यो विधी नियम जायत्यो आसात नेंगी धर्माचे संप्रदाय जायते आसात त्या प्रमाणे आमी स्तुती करूंक जायना देखूनच ते नियम सोडून आमी अज्ञान आनी सतान स्तुती करतली परजा आमी जावन आसा देखूनच पळया ताची स्तुती करतना आराधन करतना ताचो आशिर्वाद आमचेर पडटा देखूनच ताचो आशिर्वाद पडा जे जाल्यार नेंगी आमी अज्ञान आनी सतान ताची स्तुती करी जे आत्मो आमचे ते आत्मो आसा गी आत्मो न्हिदता गी आत्म्याक पुरसाण जाता गी आत्मो आसा आमचे भितर पूण देवाचे उतार आयकून नेंगी ताची स्तुती करतना ताचें आराधन करतना तो जिवाळ जाता मात्र न्ही वर्त संतोशान पडटा आज जायतो जण नेंगी हांसोवच्या खातीर जायते कितें म्हणटात जायते कार्यक्रम आसात जायते रितीन कितें म्हणटात प्रयत्न करतात पूण एका घडये हांसतात मागीर परत्यान तेंच दूख परत्यान तीच कंत परत्यान तीच बेजाराय पूण देवाचे उतार आमी आयकून नेंगी 7 जाणां जाता आसतना खऱ्यो आसो आमच्या काळजांत येतात खरो संतोश आमचे ते येता देखूनच पळया अज्ञान स्तुती करतली परजा आमी भायल्या विधी नियमांचेर न्हय देखूनच कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 15 2 Corinthians chapter 4 verse 15 पळया हे सगळे तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडला हे सगळे तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडला अशें देवाचे कृपेचो शिवोर चड आनी चड मनशाचेर देंवताना देवाचे महिमेक अर्गा स्तुती अधिक अधिक चडतली देवाचे कृपेचो शिवर आमचेर देंवताना नेंगी ताची कृपा आमकां लाभताना ताच्या महिमेक स्तुती अधिक अधिक चडतली देखून आज ताची स्तुती करतना नेंगी ताची कृपा आमकां लाभता देखूनच पळया स्तुती करतना आमी वर्त्या भावार्थान आमी स्तुती करी जाय त्या जाल्या ताची कृपेचो शिवर आमचेर पडटा सांपवळाक सांगलें नेंगी सोम्यान म्हजी कृपा तुका पुरो दुसरें कांयच गरज ना देखून ताची कृपा आमकां खेदाला लाभता ताची स्तुती करतना ताची कृपा आमकां लाभता देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13 आनी वोळ 15 Hebrews chapter 13 verse 15 तर जेजू मरिफात देवाक होगळापाचे बलिदान आमी सदांच भेटया जेजू मरिफात देवाक होगळापाचे बलिदान आमी सदांच भेटोवया
हेच ताचे नाव ओळखून घेतलेल्यांच्या वंटाची उपकार स्तुती. हेच ताचे नाव ओळखून घेतलेल्यांच्या वंटाची स्तुती. देखून आज ताचे नाव कोणे ओळखून घेतला तांची स्तुती ही जावन आसा. देखून पळया वंटाची स्तुती. पूण जाय की नेंगी जेजून सांगला ही परजा वंटांनी मात्र म्हाका हो लाभ दिता पूण तांचे काळीज म्हजे तावण पयस आसा. देखून आज वंटाची स्तुती म्हळ्यार कितें ताका वळखून घेवन ताका जाणा जावन वंटाची स्तुती. आज आमी आयकलां नेंगी कोणा तावण शिका सैताना तावण शिका नेंगी ते उतार आमी आयकलां. म्हणजे सैतान सैत जेजूक वळखता जेजू समी म्हणून तो सैत बोब मारतो जेजू परमोण्ण देवाच्या पुता म्हणून. पूण आमी सैत नेंगी म्हणजे कितें आमी जायते जाणा जावंक आसा देवाच्या उतरां मरिपात. देखून सांगासर सांगता ताचे नांव ओळखून घेवन आमी ताची स्तुती करी जाय म्हणून. देखूनच पळया मार्काचो वंजेल अवस्वर 7 वळू 7 तावन 9 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 7 वर्स 7 to 9. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. खरी शिकोवन म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. खरी शिकोवन म्हूण सांगून मनशांनी केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोडला. देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोडला. आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. मनशांनी केल्ल्यो रिवाज्यो धरल्यात. म्हणजे मनशांक मानवंक तुमी सोदतात. मनशाच्यो रिवाज्यो तुमी पाळनासात. देवान दिल्लो उपादेश नेंगी आज आमी आयकलां. देवाचो उपादेश देवाचो मोग करी जाय आणि पेल्याचो मोग करी जाय हे तुमी सोडलां आनी संप्रदाय तुमी पाळनासात. मुखार उपरांत मुंदारून तो म्हणालो वय तुमच्या रिती रिवाजांचे संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपादेश हिकमतेन तुमी बगलेन दवरतात. पळया तांची बुदवंत काय वापरन हिकमतेन देवाचे उपादेश बगलेक दवरतात आनी मनशाक मानवंक नेंगी सकड करतात. देखूनच पळया आज देवाचे उतार आयकून आमी देवाचे उपादेश आमी जाणा जाय देवाची खुशी आमी जाणा जाय. देखूनच ताची स्तुती करूंक नेंगी केवळ एक दीस मात्र न्ही जीनभर केवळ एका दिसा मात्र न्ही जीनभर आमी ताची स्तुती करूंक आसा ताका अर्गां दिवंक आसा. देखून किर्तन 140 आनी 6 आनी 2 Psalm 146 verse 2. म्हजी जीनभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. हांव जी एसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो. म्हजी जीनभर पळय एक दीस न्ही म्हजी जीनभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. हांव जी एसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो. देखून देवाक कित्याक गितां गाय जाय कित्याक जीनभर स्तुती करी जाय. ताणें नेंगी जायते जण अर्गां दितना म्हणटात हांगासर जायते जण आस्पत्रेंत आसात. जायते जण एक्सिडेंट जावन वळवळतात. जायते जण मरणाच्या तणीर आसात. जायते जण असो जीव रिस्केर आसा. पूण आमकां ताणें बऱ्या भलायकेन ताणें दवरला जिवंत ताणें दवरला. त्या खातीर आमी ताची स्तुती करी जाय जीनभर. देखूनच पळया देखून देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता जीनभर आमी ताची स्तुती करी जाय. देखून पाऊल आनी सिलास खंय आशिल्ले ते बंदेंत आशिल्ले जैलांत आशिल्ले ते. तांकां जायते मार मारिल्ले जायत्या रितीन कुडीचे तांकां दुखतले कुडीत मार खावन तांणी जेजू खातीर मार केल्ले जेजू खातीर थंयसर ते आशिल्ले. पूण त्या वेळार मध्यान रातीर नेंगी कोणाकी मारल्यार दूख आसा जाल्यार नेंगी बरी न्हीद पडोवंक हा पूण तांकां न्हीद पडोना. दुखीन न्ही जेजूच्या मोगान ते भरतात मागणे करतात स्तुती करतात जैलांत मध्यान रातीर. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 16 वळू 20 आनी 5 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. Acts chapter 16 verse 25-26. सुमार मध्यान रातीर पावलो आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. मध्यान रातीर पळया मध्यान रातीर ते मागणे करून स्तुती गावन आशिल्ले. हेर बंदिवान
कान दिवन तांकां आयकतले पळया बंदेंत आसले हेर कान दिवन आयकतात हे कितें करतात न्ही हे न्हिदोन आसले लो उठले उठोन स्तुती करतात उपरांत उबे रावन स्तुती करतात हांकां कितें जालें आमकां इल्लेशें मारलां पूण आमच्या चड तांकां मारलां पूण ते चड उर्बेन आसात देखूनच पळया ते स्तुती करतात देवाची स्तुती करतात स्तुती अशें करतात यत्मान आनी सतान करतात भावार्थान करतात आनी स्तुती करनासतना कितें जाता की म्हळ्यार मुखार कितें म्हणटा तेद्वा एका दिसांनी एक कठीण भुंयकांपणी जाली एकाच दिसांनी कितें जालें भुंयकांपणी जाली पळया स्तुती करतना भुंयकांपली हांगासर मुल्कींत भुंयकांप जाल्या हांगासर ह्या पुनर्वान भुंयकांप जाल्या म्हणजे कितें पळया ते स्तुती करनासतना कितें जालें बंदेस जालें आनी भुंयकांप जाली मुखार आनी बंदेसाळाची बुन्यादच हाल्ली बंदेसाळाची बुन्यादच हाल्ली तक्षणच दारवटे सक्कड उक्ते जाले आनी बंदीवानांच्यो सांखळी तुटोन पडल्यो तक्षणच दारवटे सक्कड उक्ते जाले आनी बंदेसाळाच्यो सांखळी पुराय तुटोन पडल्यो मोडोन पडल्यो पळया तांणी कांय पांय ओडूनात ह्या बॉल घालूना पूण देवाची स्तुती केली न्ही स्तुती करतना भुंयकांप जाली आनी दारां पुरो उक्ती जालीं हांचे बांदपास पुरो तुटले देखून स्तुती करता आसतना आमी ताळयो पेटता आसतना हात उबारून ताका महिमा दिता आसतना आमचे बांदपास कितें जातात तुटोन पडतात मोडोन पडतात आमकां सुटका मेळटा देखूनच पळया ते स्तुती करतात ते लजेनात भियेनात देखूनच तशें स्तुती करतना निजायकी देवाचो आदार तांकां लाभता देखून बंदेसाळाचो अधिकारी न्ही तो न्हिदेंतलो उठता हे कितें जालें भुंयकांपता न्ही तो न्हिदोन आसा बरें करना ताणें चिंतलें म्हाका कांय टेन्शन ना म्हणून पूण एकच फावटी भुंयकांप जाली तो जागे जालो जीवघात करच्यार आसलो पूण पावलान सांगलें तुज्या जिवाक कांय अपाय करून घेनाका म्हणून सांगलें आमी हांगाच आसा देखूनच पळया पावल आनी सिलास स्तुती केल्ल्या वरवीं ते मात्र न्ही बंदेसाळाचो अधिकारी ताकाय जेजू विशयांत सांगूंक आयकोंक लाभलें ताचोय संतोश भरपूर जालो देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता देखून आमकां केदला शांती लाभता आनी देवाक महिमा दितना लुकाचो वांजेल अवस्वर 2 आनी वोळ 14 लूक चॅप्टर 2 वर्स 14 महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशांक संवसारी महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्या त्या मनशांक ह्या संवसारांत देखून आज मनशाक न्ही सक्कड आसा पूण शांती ना समाधान ना संतोष ना हे केदला लाभता देवाक महिमा दिल्यार आमकां संतोष लाभता देवाक महिमा दिल्यार आमकां शांती लाभता देवाक मानवाल्यार आमकां समाधान लाभता देखूनच देवाक आमी महिमा दिता आसतना आमकां शांती समाधान आमकां लाभता देखूनच पळया न्ही ह्या संवसारांत मनीस कितें करना आसा धांवण आसा धांवणतो आसा जिनी भर न्ही समाधाना खातीर धांवण आसा पूण देवाक मानवाल्यार देवाक महिमा दितना देवाक मानवाल्यार आमकां शांती मेळटा देखूनच पळया व्हडा कितें म्हणटा व्हडा थाळ्यान देवाची स्तुती करतात म्हणजे देवाक वळखाल्ले देवदूत न्ही कोण सर्गार आसात ते सक्कड व्हडा थाळ्यान व्हडा उर्बेन देवाची स्तुती करतात उगडपणाचो बूक अवस्वर 19 वोळ 6 आनी 7 रेव्हलेशन 19 वर्स 6 and 7 तेद्वा एक व्हड जम्यान बोब मारतेल्या ताळ्या बरी उंचांबळ दर्याचे गाजे बरी आनी भयंकर गडगड्यांच्या आवाजा बरी उलयतलो एक ताळो हांवें आयकलो पळया कसलो ताळो गडगड्याचो आवाज गडगड्याच्या आवाजा बरी व्हड ताळो आयकलो तो अशें म्हणटालो तो ताळो अशें म्हणटालो हालेलुया हालेलुया कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवान सर्व पदवेदारान आपली राजवटकी हाती घेतल्या देवान आपली राजवटकी हाती घेतल्या न्ही उगडपणाच्या बुकांत बरयला हालेलुया म्हणून हालेलुया आमेन म्हणून न्ही
म्हणजे देवाक महिमा जाऊन दी, सदांच महिमा जाऊन दी, देवाक महिमा जाऊन दी, सदांच महिमा जाऊन दी म्हणून देखूनच पळया हांगासर व्हडा थाळ्यान बोब मारतात हालेलुया म्हणून. देखूनच देवाची स्तुती गायतना न्ही आमकां कितलो व्हड थाळो आसा, तितल्या व्हड थाळ्यान न्ही आमी देवाची स्तुती गाई जाय, व्हडा थाळ्यान आमी ताका महिमा दी जाय. देखूनच पळया आमचो थाळो ताका महिमा दिवंक ताणें आमकां दिला. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता एक फावटी जेजू ओलिवेत दोंगरार न्ही थंयसर वेता आसतना शिसांचो जोमो बोब मारता, होसान्ना दाविदाच्या पुताक, होसान्ना दाविदाच्या पुताक म्हणून. कशें बोब मारता, व्हडा ताळ्यान बोब मारता आनी थोड्यांक करकर जाता, तोंड दाम शिसांचें तोंड दांपय म्हणून हेर सांगतात न्ही. कोणी बोब मारता जाल्यार ओगे राव साहिबा तोंड दांपू, एकलो बोब मारता कुरडो, दाविदाच्या पुता म्हजे काकुळकर म्हणून ताकाय तोंड दाम म्हणून बेश्टायतात. पूण जेजू कितें सांगता, लुकासो वांजेल अवस्वर 19:30-37 पर्यंत. लूक चॅप्टर 19 वर्स 37-40. ओलिवेत दोंगराचे देवनेर शहराच्या समकार असताना ताच्या शिसांचो सगळो जमो तांणी देखिल्ल्या सर्व विचित्र कार्या पासत व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णोन म्हणालो. पळया देवान केल्ल्या विचित्र कार्या पासत आनी देखिल्ल्या न्ही जेजून जायती बरी कार्या केल्ली ती सगळी पळोवन तो जोमो शिसांचो जोमो बोब घालतलो. सदैव जावं सर्वेस्पराचे नावी येता तो राय, सदैव जावं सरस्पराचे नाव येता तो राय. शांती सर्गी आणि महिमा अत्युन्नती, शांती सर्गी महिमा अत्युन्नती. जोम्यामध्ये असलेल्या फारेजेवा भितरल्या तोड्यांनी ताचे लागीं म्हळें, मेस्त्री तुझ्या शिसांचे तोंड दांपय. पळया फारिजेव आसात ते केदालाय असतात, ते म्हणतात तुझ्या शिसांचे तोंड दांपय. ते कितें बोब मारतात न्ही तांचे तोंड दांपय म्हणटात. ते जाल्यार जेजू म्हणटा, जेजून तांकां जाप दिली, हांव तुमकां खंडीत सांगता ते वोगे रावतीत जाल्यार हे फातरूच बोब घालतले. पळया जेजू सांगता ते वोगे रावतीत जाल्यार हे फातोर बोब घालतले, फातोर बोब घालून म्हजी स्तुती करतले. देखून आज आमच्यो जिबो बंद जाल्यार न्ही फातोर बोब घालतात, उदक बोब घालता, वारे बोब घालता. देखूनच पळया देवाची स्तुती करूंक ते बोब घालतना, बोब घालून स्तुती करता आसतना फारिजेवांक पळोवंक जायना. ते म्हणटात तोंड दांपय, हांचे तोंड बंद करूंक सांग. देखूनच पळया जेजू हांगासर आमकां सांगता न्ही ताची आमी स्तुती करूंक आसा, आमच्या जिबेन ताची आमी स्तुती करूंक आसा, ताका आमी महिमा दिवंक आमी आसा. पूण महिमा दिनाटल्या वेळार न्ही ही भुमी बोब घालता. ते आसा न्ही कोण ते आरोनाचे 2 जाण पूत देवाक मानवनातले बरी ते जी येतात, तांकां भुमी कितें करता, गिळून सोडता. भुमी उक्ते जावन ते भुमीच्या भितर गेले. म्हळ्यार देवाक मानवनातल्या बरी ते आशिल्ले, म्हणजे आरोना बरी त्या पवित्रपणांत आनी जी आशिल्लें. पूण ते जी येनात त्या कितें जाता की म्हळ्यार तांकां भुमी गिळटा. देखूनच पळया ही आमची मोटवी जिणी न्ही, पूण ह्या मोटव्या जिणेंत त्या देवडल्या देवाक, अगम उजवाडांत जिवच्या देवाक, हांव आसा म्हणल्या देवाक आमी महिमा दिता जाल्यार आमचें जिवीत सुरक्षीत जाता. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता, ओडोल आमी आयकलें उगडापणाचो बूक अवस्वर 19 आनी वोळ 7. रेव्हलेशन 19 वर्स 7. देखून आमी संतोष पावया आनी उल्हास करया आनी ताका स्तुती दिवया, कित्याक शेळयेच्या लग्नाचो दीस लागीं पावला, ताची व्हंकल आपणाक नेटोवन तयार जाल्या. ताची व्हंकल आपणाक नेटोवन तयार जाल्या. शेलयेच्या लग्नाचो दिवस न्ही. शेली म्हळ्यार कोण? जेजू. व्हंकल म्हळ्यार कोण? आमी न्ही. देवाक वळखली परजा. कोण जेजूक वळखल्यांत, कोण जेजू मोग करता ती सगळी. देखूनच पळया आमी तयार जाताना न्ही होरेत म्हणजे जेजू
आमकां घेवंक येता. होकाळ जावन आसल्या पवित्र सभेक होकाळ जावन आशिल्ल्या देवाच्या भुरग्यांक तो घेवंक येता. देखून आमी सोंसणेकायेन ताची स्तुती करून राखून रावूंक जाय. जेजू केदाला येता नेंगी, जेजू ये जेजू, म्हाका आपणारो घे जेजू म्हणून आमी तयार रावूंक जाय. ताची स्तुती करून ताका अर्गां दिवन ताका होगलाप दिवन आमी तयार रावूंक जाय. देखूनच पळया, तो आमकां घेवंक येता. ताची आमी स्तुती करिना जाल्यार आनी एकलो आसा नेंगी. आज आमी आयकलां तोय राखोण आसा ओडूंक, जेजू तान पयस करूंक हर एक लागतो पळयता नेंगी. एक न्ही तर एका रितीन ताचे ट्रिक्स पुरो मस्त आसात. ताची बुदवंतकाय जायती आसा. पूण आमी देवाची स्तुती करून जेजूचेर भावार्थ दवरून आमी जिये जाय. देखूनच पळया, देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता म्हणजे तो होरेत आपल्या होकलेक म्हणजे देवाच्या भुरग्यांक घेवंक येता. केदाला येता आमकां कळीत ना, अवचित येवंक पुरो नेंगी. म्हणजे तो खंडीत येता. देखूनच पळया, आमी ताची स्तुती करी जाय. कित्या खातीर म्हळ्यार हे केदाला जाता ताचें उतर आमचें ती आसा जाल्यार मात्र जाता, ना जाल्यार जायना नेंगी. ताचें उतर आमचें ती आसा जाल्यार खंडीत जाता. कोळसगरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळू 16. कोळसियन चॅप्टर 3 वर्स 16. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरे जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. खऱ्या जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्गां दिया. तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्गां दिया. किर्तनांनी गितांनी गायन गावन तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्गां दिया. हे केदाला जाता. क्रिस्ताचें उतर आमच्या काळजांनी बरोवन आसल्यार मात्र जाता नेंगी. क्रिस्ताचें उतर आमच्या काळजांत बरोवन आसा जाय. ते केदाला बरता. ते उतर आयकल्यार मात्र जाता. आयकून वाचून जाणा जावन तेदाला मात्र तें आमी काळजांत दवरूंक जाता. देखूनच पळया, ते कितेंय करून नेंगी सुव्यांत रगत दिल्ल्या बरी भितर घालूंक जायना. म्हणजे ते आयकून आमच्या कानांनी आयकून जाणा जावन ते स्विकार करून काळजांत बाळगून दवरल्या वेळार मात्र आमी ताची स्तुती करूंक आमी शकता. देखूनच आमी ताची स्तुती करूंक शकता. ताचें उतर आमचें तें आसा जाल्यार मात्र नेंगी. आज देवाचें उतर आयकून बरें जाल्ल्याच्या की चड मनशाचें उतर आयकून नेंगी पाड जाल्ली चड आसात. देवाचें उतर बरें आमकां बरें करूंक शिकयता. पूण तें आयकून बरें जावच्या बदलाक जायते जण संवसाराक आयकून पाड जातात. म्हणजे देवातान पयस सरतात. देखूनच पळया, देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता तो वाडत वाडत वचा जाय. जुवांव सवंजेल अवस्वर 3 वोळू 30. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 30. तो वाडत वाडत वचा जाय, हांव ल्हान ल्हान जायत ये जाय. पळया, तो वाडत वाडत वचा जाय. कोणे वाडा जाय? जेजून वाडा जाय. तो वाडत वाडत वचा जाय म्हळ्यार ताणें आमचें तें व्हड जाय जाय. म्हळ्यार आमच्या वायटाक आमी मरा जाय. ताणें वाडत वचा जाय. ताणें व्हड जाय जाय आमचें थंय. म्हळ्यार ताका आमी उंच बारी जाय. तेदाला मात्र आमी जियोंक जाता. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता देखून ताका मुखार दवरल्या मात्र जाता. देखून आज आमच्या मुखार संवसार आसा नेंगी. हांगासर आयिल्ल्या वेळार मात्र जेजूचेर भावार्थ दवरा म्हण आमकां आयकोंक मेळटा. भायर गेल्ल्या तक्षण नेंगी इडे बले इल्ली बण्णी इदू दाखोवली अदू दाखोवली म्हणून संवसार आपोवंक तयार आसा. भायर वचूंक पुरसोत ना, राखोवन आसा. म्हणजे हांगासर मात्र नेंगी हांगासर थोड्यांक बसोंक जायना. मोबायल कशें स्विच ऑफ करचें, कशें सगळो दीस बसचें म्हणली कंत थोड्यांक आसा. म्हणजे कितें थोडो वेळ आमी देवाक दिता जाल्यार नेंगी सगळो दीस आमी देवाक दिता जाल्यार देव आमचेर नेंगी सगळो हप्तो भर आशिर्वाद घालता. देखूनच पळया, देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता ताका आमी मुखार दवरी जाय. तो वाडत वाडत वचा जाय. तेदाला तसो आशिर्वाद आमचेर पडटा. देखून किर्तन 16 आनी वोळू 8. साम 16 वर्स 8.
सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. सरस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. फाटी न्ही, फाटल्यान न्ही, बगार मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. नेंगी देव आसा जाल्यार आमी हालची गरज ना. जेजू म्हजे सांगत आसा जाल्यार आमी भिवची गरज ना. देखून आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरी जाय. देखून सोम्याक नेंगी आमचे बोळ न्ही, बगार सोम्याचे बोळ सोम्याक आमी मुखार दवरतना आमी भिवची गरज ना. देखून देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता ताची आमी स्तुती करूंक आसा. ताचे थंय आमकां संतोश आसा. जेजू ते मात्र संतोष नेंगी सोम्या ते सदांच संतोष पावा म्हणून देवाचे उतार सांगता. सोम्या ते संतोष आसा हर एका वेळार. देखून ताच्या लागीं मात्र आसा खरो संतोष. आमी दादोश आमी जाता. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता जो बाण नेंगी कश्टा वेळार ताची स्तुती केली. आनी जायते आसा नेंगी किर्तनांत जायत्या कडेन बरयलां देवाची स्तुती करा, देवाक वाखाणा म्हणून. देखून पळया ताची स्तुती करतना कितली वर्ती अजापां विस्मिता जाल्यांत. जेरिकोचे पागोर नेंगी ते कोसळून पडल्यात. खंयचे ट्रॅक्टर येवची गरज पडोना, बुलडोसर येवची गरज पडोना. तितले घट तितले मजबूत ते पागोर ते पुरा स्तुती करतना कोसळून पडल्यात. पाऊल आनी सिलास बंदेंत स्तुती करतना ते तांकां नेंगे थंयसर भुंयकांप जावन थंयसर कितें म्हणटा बांदपास तुटून पडल्यात. देखून जायते आसा. देखून देवाची आमी स्तुती करतना ताचो आशिर्वाद आमचेर पडटा. देखून ताची आमी स्तुती करया, ताका आमी अर्गां दिवया, ताका आमी महिमा दिवया. आत्म्यान आनी सतान ताचे आमी आराधन करया. तोच जेजू आमचेर हर एकल्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.